stop and just focus on your breath now. श्रीनिवास कुलकर्णी, आपण पुण्याचे आहात मी पुण्याचा आहे. आणि महाराष्ट्र. तुमच्यामध्ये जोश मी बघितला. मी काल संध्याकाळी आलो होतो. तुम्ही इथं येऊन या ट्रेकरसाठी जे राहण्याची व्यवस्था आहे तिथं तुम्ही जेवण खाण्याची सगळी व्यवस्था तुम्ही बघता आहात. महाराष्ट्रातून देशभरातून गोव्यातून आलेल्या ट्रेकरांना व्यवस्था करणे हे मोठं जोखमीचं काम आहे आणि तुम्ही महाराष्ट्रातून इथं येऊन करता आहात युथ असल इंडियासाठी. तर आपण त्याबद्दल काही सांगू शकाल का? हो, मी गेले महिनाभरपासून इथे आहे. हा माझा सेकंड कॅम्प आहे. त्या कॅम्पचं नाव आहे लामाडो म्हणून. मला इथे येऊन आनंद होतो. सगळे ट्रेकर्स भेटतात, त्यांच्याशी बोलून इंटरॅक्शन करून मलासुद्धा आनंद होतो. ट्रेकर्सला थोडंसं मोटिवेट करून त्यांना पुढच्या ट्रेकला पाठवणे थर्ड कॅम्पला, याच्यामध्ये पण खूप आनंद होतो. ट्रेकर्स पण इथं एन्जॉय करतात. इथं सराउंडिंग माउंटन्स सगळे बर्फाने आच्छादित आहेत आणि इथलं वातावरण आणि हे आपल्याला शहरात कुठेच अनुभवता येत नाही. पण खूप ट्रेक करतो. पण इथलं जे अनुभव आहे हिमालयन हा यंगेस्ट माउंटन आहे आपल्या भारतातला. आणि मला असं वाटतं की ह्या यंगेस्ट माउंटनमध्ये येऊन आपण सुद्धा यंग होतो, म्हणजे फिजिकली आणि मेंटली दोन्हीमध्ये आपण यंग होतो असं मला वाटतं. ह्या ठिकाणी आल्यानंतर म्हणजे हिमालयातील हा जो पॉईंट आहे, आपण ज्या ठिकाणी आहात 10,200 फुटावर आहात. म्हणजे गोव्यातील लोकांना याची मुळीच सवय नाही. बरोबर. समुद्र सपाटीपासून 10,200 वर आहात. आज आणि उद्या आपण आणखी वरती जाणार. आम्ही लोक 12,000 समथिंग. म्हणजे आतापर्यंत आलेल्या युवा युवतीकडून किंवा वयस्कांकडून कसं काय तुम्हाला त्यांना हे करताना आनंद मिळाला? बेसिकली आपण खाली जेव्हा येतो ते 3-4 दिवसापूर्वी येतो. आपण हळूहळू ग्रॅज्युअली हाईट गेन करतो. त्यामुळे आपलं ॲक्लिमटायझेशन ॲटोमॅटिक होतं. आपण समजा आपली बॉडी हायड्रेटेड ठेवली, जे काय लिक्विड आपल्याला देतात, चहा, सूप, गरम पाणी, हे सगळं जर घेत राहिलं आणि व्यवस्थित आपलं फूड डाएट पण ठेवला तर आपली बॉडी आपल्याला सपोर्ट करते आणि आपण व्यवस्थित ॲक्लिमटाईज होऊन जातो. आणि थोडंफार स्ट्रेचिंग आणि हे समजा केलं तर आपण फिट राहू शकतो आणि कोणीही नॉर्मल माणूस हा ट्रेक करू शकतो असं मला वाटतं. काल आम्ही येत होतो हा डोंगर म्हणजे पहाड चढत होतो. त्या ठिकाणी येत असताना ओठ किंवा तोंडामध्ये म्हणजे त्रास होत होता. डोकं जड होत होतं. म्हणजे इथं आल्यानंतर ते जास्त व्हायला लागलं आणि नंतर रात्री 10-11च्या सुमार हे डोकं जरा बरं वाटलं. म्हणजे ऑक्सिजनचा मोठ्या प्रमाणात कमी इथं या भागामध्ये आहे. 10,000 पर्यंत एवढा प्रॉब्लेम येत नाही. त्याच्या पुढे जेव्हा आपण जातो तेव्हा ऑक्सिजन कमी होत जातो. पण आपली बॉडी समजा ॲक्लिमटाईज झाली असेल पूर्ण आणि आपली रेस्ट व्यवस्थित झाली असेल, रात्री ॲटलिस्ट 6 to 7 hours स्लीप जर झाली असेल तर आपण व्यवस्थित हा ट्रेक पूर्ण करू. नमस्कार. आता मी सध्याक हिमालय ट्रेकिंगाक आयल्यात आणि समुद्र सपाटीपासून 10,200 फुटाचेर आसा. आमच्या फुड्यान एक प्राचार्य राजू नार्वेकर जो जावन आसा ज्ञान प्रसादक मंडळ आजगांव, जो कितलीशींच वर्सां ट्रेकरांक गोंयच्या घेवन येता आणि ह्या देशांतलो मुकुटमणी जो आसा, जाका आमी नंदनवन म्हणटा, देशाचें एक बरी हें म्हणटात ब्युटी आनी हें सगळें, तो पहाड, तो हिमालय पहाड, जो हिमालय आमच्या सबंद देशाचें संरक्षण करता, तो त्या हिमालयाच्या पायथ्याचेर, त्या हिमालयाच्या पहाडीचेर हो सर ह्या भुरग्यांक घेवन येता. भुरग्यांकच न्हू, ताजे बरोबर आनी एक महेश पंडीत म्हण, जो हालींच गोवा सरकारच्या PWD डिपार्टमेंटान 4 महिने जाले दिसता तो रिटायर जाला. सैमाचे जाका प्रेम मोग
जांकां आसा आनी जांकां फक्त आपूण घेवप इतलेंच न्हय तर लोकां खातीर कितें तरी दिवप। आतां आमी एक जाणून घेवया, एक 25 चलयांक किंवा एक 10 चलयांक घेवन बरोबर चले आसतना चली आसतना घेवन येवप आनी त्या चलयांक आनी चलयांक बरोबर सांबाळप, तांची कॅर घेवप, तांकां कितें जालें सकयल वयर पळोवप आनी इतली उंच 10-12 फुटांचेर वयर वयता, तांची कॅर घेवप, तांचे कडेन मातशी सुद्दां चूक जाली हेच कांय लोक कित्या कितेंय प्रोपागंदा करपाक शकता, पूण ते ताची कांयच तमा बाळगिनासतना गोवा सरकारच्या क्रीडा खात्यान सहकार्य केल्ल्यान सरान त्या भुरग्यांक हांगा मेरेन हाडलो। सर तुका कशी कितें उर्बा येयली, एक तुवें मोठी चॅलेंज घेतलो तूं, सर तुमी बरी जें काम करता त्या बरी कामाक बरी केलें म्हणपाक लोक कमी आसा, पूण हांगासर कोणाक जर सादी इंजुरी जाली किंवा एखाद्या चलयेन किंवा एखाद्या चलयान कितें फकाणां कितें केली जाल्यार ताजो मिडिया भितर किंवा लोकां भितर एक वायट प्रचार जाता। ह्या पासून ही भंय आसतना सुद्दां गोंयच्या तरणाट्यांक, गोंयच्यो युवतीक, गोंयच्या जाणट्या नेणट्यांक सगळ्यांक हाडपाचो यत्न, ह्या खातीर तुमी कितें सांगपाक शकता? थँक्यू स्वरूबाब, फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्यू टू यू आमकां हांगासर रेकॉर्डिंग केल्ल्या बद्दल आनी लोकांक पावयल्ल्या बद्दल। सो सांगल्या बद्दल माय नेम इज राजीव नार्वेकर, आय एम विथ ज्ञानप्रसारक मंडल्स कॉलेज which completed 50 years last year, and an institution which is managed by Vaishya Mandal is the first in Goa to start. So I'm proud to be associated with this institution. And trekking with youth hostel has been going for quite some time. And पयले फावट अशें न्ही की म्हाज्या स्टुडंट्सांक घेवन आयलां, हाज्या पयलीं हांव स्टुडंट्सांक घेवन आयलां। ह्या फावटी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेअर आनी मोर दॅन 100 लोकांक गोंयच्या स्पॉन्सर केल्ल्या उपरांत आमचे कॉलेजीचे 22 स्टुडंट्स घेवन आयला हांव। तितूंतले 18 स्टुडंट जे आसा ते फर्स्ट इयर BBAचे स्टुडंट्स आसा। आनी द रिजन आय मीन आय एम अ प्रोफेसर एट BBA and MBA, visiting MBA, but otherwise I am with BBA section. And I believe students should be given more exposure. सदांच स्टुडंटांक I like to take them out, give them responsibility, because जेन्ना तांकां responsibility ते घेतात तेन्ना ते शिकतात, and wildernessaन जेन्ना वयतात there is something called experiential learning. सो आतां सुद्दां भुरग्यांक टिकेटी काडपाक तांकांच लायले हांवें, तुमीच टिकेटी काडा, वेटलिस्ट आयले तरी ते डबान टीम वर्क करून एडजस्ट करून दिल्ली मेरेन आयले। सो ऑल दोज थिंग्स दे लर्न हांगासर। तशें जी कंडिशन आसता दे स्टार्ट डेवलपिंग टीम बॉन्डिंग, कॅमेरेडरी म्हणटा तशें, एंड एकामेकाक मदत करतात। अपार्ट फ्रॉम एक्सप्लोरींग द नेचर दे इज ऑल्सो सेल्फ एक्सप्लोरेशन, ते स्वता बद्दल जाणून घेतात बिकॉज ऑफ इंटरेक्शन एंड वॉट इज हॅपनिंग। सो आय विल ऑल्सो लायक टू थँक द यूथ हॉस्टेल असोसिएशन ऑफ इंडिया। रायट नाव आमचे APC चेअरमॅन आसात मिस्टर मनोज जोशी, ते येयल्ले आसा, ते हांगाच आसा। देन गोवा स्टेट प्रेसिडेंट मिस्टर सिद्धार्थ कुंकळकर, he is also here, and director of sports and youth affair Mr. Ajay Gowde, Dr. Ajay Gowde, he is also there, he is also going to do the trek, he is already at the base camp. So हांच्या सगळ्या कारणांक लागून गोंयच्या आतां मोर दॅन 100 लोकांक हांगा येवंक मेळ्ळां, which is very nice, and I hope it happens every year. दुसरें एक अशें आसा, सरान सांगल्या बद्दल चलयांक घेवन हे पयले फावट न्ही, लास्ट 18-19 years I have always taken students, girls and boys together. Many times girls have been more than boys, and I think आमकां problem जावना कित्याक students have been responsible. So I think I have been always lucky to have students who are responsible, so we never had problems. I also would like to thank the students, because students जर येवंक ना जाल्यार हो program जायना, and other youths at least, because Jnanprasarak Mandal's college is the only college which has participated in this program as a college. We are the only college. So I would like to thank the management of Jnanprasarak Mandal's college. We have an able chairperson, Mr. Kiran Shirodkar. Also thanks to our principal, Dr. Shanti ma'am, and 18 students आमचे BBA चे आसा. So our course director, Mr. Jeevan Khedekar also. And especially the parents of students, especially girl students, who have allowed them to take part in this program. आणि ह्या प्रोग्रामान, अशा प्रोग्रामान जेन्ना भुरगे वतात तेन्ना डिटॉक्सिफिकेशनूय जाता, मोबायल कमी जाता, ही सगळी जी आसा विच इज एसेन्शियल इन लायफ, आनी क्लासी भायर जें शिकपाक जाय, दिस अ व्हेरी गुड ऑपॉर्च्युनिटी. सो वन्स अगेन आय वूड लायक टू थँक गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स फॉर गिविंग दिस ऑपॉर्च्युनिटी, अँड टू ऑल द टीम मेंबर्स. रायट नाव देर आर 48 of us. The first group of Goa is 48 including me, and special thanks to Mr. Soirubab, आमचे सिनियर मोस्ट पत्रकार, ज्याच्या खातीर हे सगळें आमकां रेकॉर्ड करूंक मेळ्ळें, आनी विच वील गो डावन टू द चॅनल.
थँक्यू सो मच. सर तुम्ही सांगले की जशें तुजें काम सांगलें पूण तुमी ह्या भुरग्यांक हाडटा आसतना तेंच्या घरा कडेन आवय बापाय बीन मेळटा केन्ना केन्नाय? चडशे BBA स्टुडंटाचे आवय बापायक आमी मेळ्ळेले आसता. नाल्यार आतां ह्या फावटी जेन्ना हांव चलयांक व्हरतां आनी जेन्ना लेडी फॅकल्टी आसना तेन्ना एक अंडरटेकींग घेता. त्या अंडरटेकिंगेचेर क्लियरली बोल्ड बरयल्लें आसता की देर इज नो लेडी फॅकल्टी अकंपनींग द ग्रूप. सो द पेरंट्स वेन दे आर सायनींग दे नो ह्या ग्रुपा वांगडा सर एकटो आसतलो, लेडी आसची ना. सो दॅट इज क्लियर. इफ दे वॉन्ट दे कॉल समटायम्स. इफ कोणाक खबर ना चडशे पेरंट्स सराक वळखतात किंवा कॉलेजीक दे नो द कॉलेज. सो दे ट्रस्ट द कॉलेज, दे ट्रस्ट द डिपार्टमेंट. आनी गरज पडल्यार स्टुडंट्साचे पेरंट्स फोन करता किंवा आतां स्टेशनाचेर थोडे मेळपाक आयिल्ले जे नॉन BBA स्टुडंट्स तांचे बी ते येवन मेळटात. तुमचेर एक विश्वास पेरंट्सांचो आवय बापायचो आनी ताजे खातीरच तुमी आज मेरेन इतली करपाक शिकले. पूण हांव जाणा तुमचो बरोबर तुमचो एक कलीग आसा महेश पंडीत, होय बरोसो तेप तुमचे बरोबर भोंवता, तुमचे बरोबर ट्रॅकरां बरोबर येता, हांगा तांची सेवा करता. आनी अशीच सेवा करता करता ह्या भागांनी कितें आसत कितें ना सांगपाक येना. कांय कडेन भालू आनी कितें कितें आसतात, म्हणजे हो जागो तेंचोच. अशाच एका ट्रॅकाक महेश पंडिताक सरपान घास मारलो आनी ताका जिवदान दिवपाचें काम एज ए कलीग. म्हणजे आतां आमकां जर हांगा कितें जायत जाल्यार हांगच्यान गाडी बिडी कांयच ना, पहाड. पूण एक व्हील पॉवर आसा की बरोबरचो कलीग, बरोबरचो स्टुडंट, बरोबरचो आपल्या बरोबर जो जो देशवासी आसा हेका आपूण सांबाळटलो. ही तुजे भितर आसली एक काम करपाची कार्य तत्परता. ह्या कार्य तत्परते महेश पंडिता सारक्या मनशाक जिवदान मेळ्ळें. तो अजुनूय तुजे बरोबर ताजी बायल तांकां धाडटा. अजुनूय दोगांचें हें बरें आसा. महेश बाब तुमी सांगात. थँक्यू सौरभ बाब. एक 2018 सालांत लोकल आमी गोंयान ट्रॅक करताले तेन्ना एक दोड्यामार्गाच्या हातून म्हाका एक फुरशे ह्या जातीचे सोरोप असो पांयांक घास मारलो आनी तेन्ना आमी जवळ जवळ म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 45 मिनटाचें आमचें ट्रॅकिंग जाल्लें. आनी तेन्ना सोरपान घास मारल्या बरोबर म्हाका मातसो हें जालें की तो कळ्ळें की तो विशारी सोरोप आसा म्हणून. मागीर तेन्ना राजीव सराक म्हटलें बाबा अशें म्हाका हें जालां की सोरोप चावला, आतां कितें तरी डिसिजन घेवंक जाय म्हटलें. तर राजीव सर म्हणपाक लागलो आमी आतां हो विशारी सोरोप म्हणटकूच आमी वी हॅव टू बॅकअप. पण शो मस्ट गो ऑन म्हणटा तशें बाकीचे जे आमच्या बरोबर 80 जे ट्रॅकर्स आशिल्ले तांकां म्हटलें की तुमी बाबा यू कंप्लीट युअर ट्रॅक. आनी आमी राजीव सर आनी आमच्या बरोबर एक प्रसाद तेलक म्हणून आमचो एक कलीग आशिल्लो, आमी तिगांयनी डिसिजन घेतलें की वी हॅव टू बॅकअप. आनी आमी सकयल गांवांत परत 30-35 मिनटांनी सकयल गांवांत येयले. थंय एक गांवचो गृहस्थ निलेश आयर म्हणून तांणी आमकां व्हेहिकल दिलें आनी राजीव सरान सेल्फ ड्रायव्ह करून आमी बांदा गेले. बांदा डॉक्टर जगदीश पाटील हांच्यांनी म्हाका ट्रिटमेंट केलो, प्रायमरी ट्रिटमेंट दिलो, एंटीवेनम दिले आनी थंयच्यान एम्ब्युलन्स करून म्हाका गोवा GMCन धाडलो आनी थंय फुडलो सगळो ट्रिटमेंट उपचार थंय जालो. आनी आयज हांव तुमच्या मुखार राजीव सरांच्या आनी आमच्या गोवा सरकारच्या GMC गोवा मेडिकल कॉलेजीक च्या सहकार्यान म्हणटा तशें ट्रिटमेंटान हांव आयज हांगा उबो आसा ह्या हिमालयाच्या क्षेत्रांत. महेश पंडीत तुज्या कार्याक सल्यूट. कारण राजू सराचेर तुवें एक विश्वास दवरलो आनी त्या विश्वासाक तूं आज मेरेन पात्र. जावं तूं सरकारी खात्यांतल्यान रिटायर 4 पेन्शनूय घेतली, पूण निसर्गा कडेन तुजो आसलो आस्वाद, निसर्गाचेर तुजे कडेन आसलो प्रेम, सरा बद्दल आसली आस्था, हें तुमची एक बरी फ्रेंडशीप हितूंतल्यान दाखोवन दिता. तुमी म्हाजे फुड्यान उलयले आनी गोंयच्या लोकांक एक जागृताय हाडपाच्या दृश्टीन गोंयचे तमाम भुरगे ज्या जाग्यार आमी वेगळे तरेच्या व्यसनाधीन जाता ते करनासतना आमी पयले देशांतलो गोंयांतलो भुरगो हो नेवीक किंवा आर्मीन खंय तरी कमी पडटा वचना. ही स्टेज आसा जेन्ना आमी हिमालयान सारक्या भागान जर रावन ट्रॅकिंग करतले जाल्यार आमी नेवी किंवा आर्मी ह्या सारक्या क्षेत्रां भितर सुद्दां वचपाक शकतले. तुमच्या कार्याक म्हजो सलाम. तुमकां दोगांयक एक मिनट फक्त इतलें सांगूंक सोदता. आमी दोगूय यूथ हॉस्टेल पोरोरीम युनिटा वांगडा आसात बरोबर. ही इज ऑल्सो ऑफिस बेरर, आय एम ऑल्सो ऑफिस बेरर.
and Porvorim unit is one of the oldest serving unit which is always active. And सध्या आमचे प्रेसिडेंट आसा मिस्टर अशोक गदक and chairman आसा मिस्टर गौतम Mangalorkar, and आमची team he is also office bearer. So we are in the track also. The credit goes to the office bearers and the Porvorim unit founders, Mr. Ashok Bab. Okay, and we are always active. We are always trying to do activities in Goa. And आमची चालू आसा as June, in the month of June आमचे डे ट्रॅक्स सुरू आसता, केन्ना केन्ना ओवरनायट ट्रॅक्सूय आसता. सो दॅट इज आमचो बॅकग्राऊंड विथ रिस्पेक्ट टू ट्रॅकिंग. ऑल्दो आय स्टार्टेड माय ट्रॅकिंग विथ गोवा हायकिंग असोसिएशन वे बॅक इन अर्ली 90s. या रोली खोली खातीर फुडल्या प्रवासा खातीर तुमकां बरोबर म्हाकाय बीन शुभेच्छा. आनी हांव समजता गोंयांत तुमी मान्सून ट्रॅक दवरता किंवा गोंयच्या तरणाट्यां खातीर किंवा जाणटेल्यां खातीर जे भुरगे किंवा जाणटेले गोंयांत जो पळय साऊथ गोवा, नॉर्थ गोवा तातूंत बरे बरे भाग आसा, त्या गोंयच्या लोकांक सुद्दां तुमी एक प्रोत्साहन करून व्हरतले अशें आशे बाळगिता. आनी गोमंतक टी व्ही कडच्यान तुमकां नमस्कार. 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 नमस्कार, म्हजें नांव सोनू मयेकार. हांव रावपी पर्वरी गोंय. म्हाका ट्रॅकिंग करपाची खूब आवड. हिमालयान हो म्हजो सेकेंड ट्रॅक. एक आमी चंद्रशिला केला आनी हो रोली खोली. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या पोस्ट डायरेक्टराक, ताणें आमकां ही संदी दिल्या रोली खोली ट्रॅक करपाक. म्हज्या ट्रॅकांक वचपाचें उद्देश एकूच आसता. ट्रॅक तुमकां शिकयता एक बरो मनीस जावपाक, शिस्त शिकयता, जे डेली रुटीन सगळें चेंज करून दवरता. आनी ह्या सगळ्या वातावरणांतल्यान एक बरो मनीस घडून येता. ह्या हिमालयान जेन्ना आमी भोंवता म्हाका ह्या दोंगरांक सगळ्या वेंग मारून रावंकशें दिसता. म्हाका निसर्ग सदांच आवडटा. आनी हे फावट हो म्हजो चलो, म्हजो धाकटो चलो, ताकाय ह्या ट्रॅकिंगाची आवड आसा म्हणून तो आज म्हजे बरोबर ताका हांगासर घेवन आयला. तूं सद्याक रोली खोलीच्या 11,500 फुटांचेर आसा. हय तुका ट्रॅकिंगा शिवाय अन्य बायकिंग करपाची हय ट्रॅकिंगा शिवाय हांव एक रायडर. आमी रायड केल्यात, जायते रायड केल्या. 2017 आमी लेह लडाख रायड केला म्हणजे आनीक गोंयचे मित्र 5-6 रायडरा बरोबर. मागीर गोवा टू जगन्नाथपुरी केला रायड आमी, अप एंड डावन गोवा टू जगन्नाथपुरी. गोवा टू कन्याकुमारी केला. मागीर गोवा टू कच्छ केला, पाकिस्तान बॉर्डरीचेर अप एंड डावन रायड केला. तशेंच गोंयान आनी महाराष्ट्रान किल्ल्यांचेर ट्रॅकिंग आमी भरपूर केला. रायडींग कम ट्रॅकिंग करतात. अशें एडवेंचर करप म्हाका खूब आवडटा. चल्या कडेन अपेक्षा कितें आहा? चल्या कडल्यान आतां जशें आमी समाजान पळयता प्रत्येक पेरंट्सांक एक अपेक्षा आसता आपलो भुरगो बरो जावचो आनी बरो कामा धंद्याक लागचो, बरे पयशे करचे आनी बरें आयुश्य जगचो. म्हजे अपेक्षा एकूच आसा, म्हजो भुरगो एक बरो मनीस जावचो. म्हणून चड करून ताका हांव हांगासर घेवन आयलां. ताचे गोंयांतले जे डेली रुटीन आहा तें हांव पळयतालो डेली. आनी म्हाका दिसलें की ताणें म्हजे बरोबर येवन हें सादें आयुश्य जगून पळोवचें जे आमी ट्रॅकांक जगतात. बाब तुजें नांव कितें? योहान मयेकर. आतां तूं ट्रॅकिंगाक आयला रोली खोली. 12,000 फुटांच्या वयर वचपाचें आमी आसा. सद्या बर्फा कडेन आमी पावल्या. हां, अशें आसतना हांगा ऑक्सिजनाचें लेवल अत्यंत कमी आसा. आतां तुवें पळयलां एक ऑक्सिजन कमी जाल्ल्यान कांय लोक बसल्या आनी तांकां ऑक्सिजन पुरवठो चालू आहा. अशा वेळार तुका अजुनूय ट्रॅकिंग करपाची हेजे फुडें सुद्दां उमेद आहा कितें? हय हय खूब उमेद आहा. आनी तुज्या डॅडी बरोबर आयिल्ल्यान तुजी कितें फील जाता तुका? कितें म्हूण सांगू. Today I'm here at 11,800 feet with my father, and I'm very grateful to him because without him I don't think I would be here. I think a lot more parents should look at this and take it as an inspiration because they are very overprotective of their children, as they don't let them go out and they don't let them see the world. And yeah. हांव दिपन कुमरपन भाटीकारान शिकता. एंड म्हाजी हॉबी मल्टिपल आसा. ही मे बी जावं शकता. एंड
हांगा चलत आसा आतां म्हणजे आनी हांव हांगा सगळ्यांत यंगस्ट आसा 14 एन पळोवया मुखार कशें जातलें तें बरें जातलें चड करून. हांव वाचस फातर्पेकर. हांव ज्ञान प्रसारक कॉलेज मंडल हातून BBA करता आनी म्हाका हांगा येवन बरें दिसता कारण की म्हाज्या लायफान अशें चलतालें की सद्दां एकूच काम करतालो. आयज हांगा येवन म्हाका अशें दिसता की लायक हांव फ्री जालो असो कित्याक आनी म्हाजी एक इच्छा आसली की बिचीस आमी गोंयांत पळयतात न्ही मात अशें म्हाका म्हाजी इच्छा आसली की म्हाका माउंटन्स पळोवंक जाय लायक माउंटन्स लायफ बीन. माझे नाव मेलविन. हांव अशी BMC कॉलेजाचो एक BBA स्टुडंट. हांव अशी ह्या ट्रॅकाक रोली कोली ट्रॅक 12,300 फीट हे कवर करपाक आयला. ते चडशे गोवन मे बी लोकांनी करूंक नासचें ना ते हांव येवन हांगासर सगळे गोवन्साचे बील आहा ते गोवन्साक प्रावड करूंक जाय म्हाका. गोवाचें नांव वयर काडूंक जाय. रेहान बाब, तुका लाबक्षी म्हूण तुजे फ्रेंड सर्कल वळखता. आयज तूं रोली खोली ट्रॅकिंगाक येयला जवळ जवळ 12,000 पेक्षा चड फुटांचेर. आतां सद्या तूं 11,500 फुटांचेर आसा. तूं खंयच्या कॉलेजींतल्यान आयला आनीक कित्या खातीर आयला? तूं एक बऱ्या पैकी रायडर. तुवें अनेक इनामां घेतल्या. मदीं कितें तरी इन्सिडंट जालो तुका, ताजे फाटल्यान तूं घराकय उरलो. ताजे नंतर तूं खंय तरी आपली इमेज आपली स्पीड किंवा आपल्या भितर आसलो वील पावर तूं खंयच कमी करना. तूं त्याच पावराचेर तूं आज हांगा म्हणल्यार पावला. त्या विशयी आमकां सविस्तर सांग. म्हजें नांव रेहान ओस्मानी आनी हांव ज्ञान प्रसारक मंडल कॉलेज आसगांव BBA शिकता अंडर ग्रॅज्युएट आनी रावता खोर्ले. हांगा येवपाचो एक मेन रिजन आसलो तो म्हाजी इंजरी. म्हाका तो ट्रॉमा आनी तो एन्जायटी आनी डिप्रेशन म्हाका ते गेट रीड ऑफ. आय वॉन्टेड टू गेट रीड ऑफ इट. आनी हांव एक बऱ्यांतलो बरो एथलीट आसलो 400 स्प्रिंटर. पूण एक 4 म्हयने पयलीं म्हाज्या रेसाच्या म्हाका ACL इंजरी जाली अंजुना प्रॅक्टीस करतना आनी तेच्या उपरांत म्हाजें ऑपरेशन केलें बेळगांव KLE आनी थंयसान म्हाका 1 वर्स लागलें नॉर्मल जावपाक. पूण परत एक इन्सिडंट जालो. थंयसर म्हाजो परत दुसऱ्या पांयाचो रायट पांयाचो लिगामेंट तुटलो आनी 2 तुटले ACL आनी MCL. थंय म्हाका परत झिरोच्यान परत स्टार्ट करचें पडलें आनी ताका परत 6 म्हयने लागले आनी 1.5 वर्स म्हाजे गेले. अशी हांवें चिंतलेलें की म्हाजे फिजिओन आनी आमचो प्लॅन आसलो की आमी 6 ते 12 म्हयने भितर रिकवरी करतले. पूण 1.5 वर्स जालें पूण कांय अशी चड रिकवरी प्रोग्रेस अशें दिसून नासलें. पूण म्हाजे फिजिओन म्हाज्या आवय बापायन म्हाज्या फ्रेंड्सांनी म्हाका खूब हेल्प केलो आनी खूब सपोर्ट दिलो आनी त्या खातीर आनी तेंच्या सपोर्टा खातीर हांव हांगा पाविल्लो आसा. रेहान बाब, जेन्ना तुका इन्सिडंट जालो पयलीं तुका सामको चॅम्पियन म्हणटाले, मदीं तुका कांय फ्रेंड सर्कलांनी हिंडयलो बीन आनी तूं खंय तरी खसलो. आपल्या फुडें आनी कांय जावपा ना हें तुका खंय तरी मनाक दिसलें. पूण एक प्रयत्न जिद्द चिकाटी ह्या जोराचेर तुजो पांय तुवें आज जो पांय तुजो दोनी पांय तुका हें इंजुरी आसून सुद्दां आयज तूं हिमालयन ट्रॅकिंगाक जवळ 11.5 फुटांचेर म्हणल्यार पावला. तुजे त्या कामा खातीर तुका सल्यूट. पूण तुका कितें सांगपाक दिसता आयच्या युथांक? हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की ऑलवेज ड्रीम हाय. खंयचोच तुमचो जे तुमी करपाक सोदता आनी ते इम्पॉसिबल नासता अंटील एंड अनलेस तुमी स्वता गिव अप करता. विल पॉवर एंड युअर ब्रेन इज द स्ट्रॉंगेस्ट वेपन. दॅट्स व्हॉट आय वॉन्ट. My name is Om Bondre. I stay in Mapsa. I'm studying BBA under DMC, Dhyan Prasarak Mandals College, Asgaon, Goa. And we are completing this trek. And today we will be reaching the checkpoint Roli Koli trek, the final base camp. Not the final, the 3rd base camp. And we have all got a willpower. We have Rehan here. We all are here. We have all the spirit. We have all the power to reach on top. We are going to make it on the top, and we'll make sure to make our Goa proud. We'll make India proud, and we'll make sure to make our college also proud. Jai Hind. कोमरपण हो म्हजो
यूथ हॉस्टेलान ऑर्गनायज केल्लो हो चवथी कॅम्प हाय एल्टिट्यूडाचो. वास्तवीक हांवें गिव अप केल्लें, पण भुरग्यां खातीर किंवा म्हाजे नियर एंड डियर कोणाक स्फूर्ती मेळची आनी म्हाजी बी एनर्जी टेस्ट करची ह्या उत्सवान हांव म्हाजे ह्या ट्रॅकाक म्हणजे चल्या घेवन आयिल्लो आसा. तो आनी हांव म्हजो चलो दिपंश कोमरपंत, तो आनी हांव जॉयंट एज किल्ल्याची तेजी एज आसा 14. मडगांवन तो भाटीकार स्कुलान शिकता. सो फार देवादयेन किंवा आमची वील पॉवराचे आमी वयर वचत आसा. देवाली साथ आहा, आरोग्याची साथ आसा आनी सगळ्याच्या सहकार्यान पॉझिटीव एनर्जीन हें आमकां कंप्लीट करतले, समीट कंप्लीट करतले हेजो पूर्ण आत्मविश्वास आसा. संदीप, म्हाका हातूंतले सगळे यंग भुरगे दिसता. तुजो भुरगोय यंग आहा 14 वर्सांचो. तुजी एज कितली आतां? म्हजी 59. बाय, तुजें नांव कितें? तनिषा सावंत, खंयच्यान आयला? गोवा. आतां तूं खंय आहा? आमी रोली गोली बेसन पर पावका आयला फर्स्ट, आनी म्हाका दिसता आमी खुबूच वयर आयिल्ले आसा आतां. सगळो बर्फ? हय, फूल आयस. हय. एक्सपेक्ट करूंक नासलें की इतलो आयस आसतलो हांगासर, बट हो प्लेस इतलो बरो आसा की गोंयकारांक येवपाकूच जाय ट्रेकिंगाक हांगासर, बिकॉज दीस इज वर्थ वॉचिंग. गोंयचे ट्रेकर सद्याक रोली खोली ह्या माउंटनाचेर पावत आयल्या. सुरवात जाला ज्या जाग्यार बर्फ आनी बर्फूच. एक एन्जॉय करपाक जाता, पण हात कडकडटा, तोंडांतल्यान वाफ वयता आनी अतिशय म्हणजे गोंयकार केन्नाय ह्यो अनुभवपाक शकना असो प्रसंग. ह्या सबंद बर्फा वयल्यान हे ट्रेकर आतां चलून वयतले. त्या बर्फाक रातीन रावतले. गोंयकारांनी केन्नाच बर्फार रावलो दिसता, पूण हे गोंयचे ट्रेकर, देशांतले ट्रेकर ह्या बर्फार रावतले आनी फाल्यां सकाळीं ते आनीक वयर चडटले आनी मागीर सकयल वयतले. गोमंतक टीव्ही खातीर सोयरू कुमार.